नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. तर आज करता कोकण दुदयाची खीर साबुदाणे घालून. तर वो हांवें कोकण दुदी किसून कुकरान ताचे 2 शिटी काडून घेतल्या. आतां पॅनान शिजत दवरला. तर आतां तातूंत आमकां घालपाक जाय साबुदाणे. तर हे साबुदाणे हांवें अर्द वाटी धुवन एक वरभर भिजत दवरलेले. ते आतां आमकां बरें शिजोवन घेवपाक जाय. पयलीं साबुदाणे मातशे शिजोवन घेतल्या नंतर आतां तातूंत हांव थोडेशें मीठ घालतां. आतां आमचे साबुदाणे शिजले तर आमी तातूंत नाल्लाचो रोस घालया. आनी तातूंत आमकां घालपाक जाय गोड. हें आतां सगळें आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय. कोकण दुदयाची खीर करता आसतना साबू तांदूळ घातले कोकण दुदी आसा तो असो घट्ट असो जायना, बरो सळसळीत उरता. ताका लागून साबुदाणे घातले की ताका दाटपणां बरी येता. तातूंत थोडी वेलची घालता हांव. आनी थोड्यो काजू बियो. आतां आमकां हांगा बरो ताका खतखतो येवपाक दिवपाक जाय. असो हो कोकण दुदयाचो पायस साबुदाणे घालून कोकण दुदयाची खीर तयार आसा. खूब रुचीक लागता, तशीच आरोग्याकय बी बरी. तुमी नक्की करून पळयात. तुमकां लायक जातली, आवडटली. तुमकां आवडल्या लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात. देव बरें करूं.